संसार म्हणले एक कर्मभूमी. कर्म असं म्हणून शिल्लक असं म्हणून तुम्ही जन्म आयले म्हणजे इनकम्प्लिटेड मिशन. आमकां मागच्या जन्मात कसं तरी शिल्लक असलेली म्हणजे ध्येय परिपूर्ण ते भजन म्हण ध्येय परिपूर्ण व्हावं त्या पुनर्जन्म प्राप्त झाला आमकां. सो पुनर्जन्माक अनेक प्रकार आमगेले अनसॅटिस्फायड डिझायर्स अनफुलफिल्ड डिझायर्स म्हणटा न्ही तेंची ऋणानुबंध ऋण आशिल्लें तें पेड करच्याक. सो केन्ना जल्म आयला जाल्यार म्हळ्यार आमकां ऋण पेड करचें आसा. सो ऋण अनेक प्रकार मागची एनालिसीस केल्लें आसा. तातूंत सर्वांत व्हड म्हळ्यार मात तळपिता देव ऋण ऋषी ऋण गुरू ऋण ते कितले आयुश्यभर जन्मांतर ते पेड करचे ना आमगेले. सो हे संवसारांत प्रत्येक लोक जन्म आयला कशें म्हळ्यार कर्म करता म्हणून आयला. एक आमी लक्षात दवरता कितलेय तापत्र येवं कितलें आसूं आनी त्यान धांवन वचचें ना आमकां. धांवन वच न्ही. बरेचसे लोक कसं करता म्हळ्यार आत्महत्या म्हळ्यार सुसायड करून घेतले. आता देह जर गेल्यार तर कर्म उरलें न्ही तागेलें. पूण ताका कसं म्हणटा जी तो भोगून काडा न्ही तुमी कितलें तापत्र येवं हें कांय चूक ना. आतां अनेक जन्मांत आनीक विपरीत आसतलें आमकां म्हणून आमी हे संवसारांत कर्म संन्यास घेवचें ना आमकां. कर्म सोडचें ना. संन्यास म्हळ्यार सोडचें म्हणून तें आमकां सोडचें ना. जाल्यार कशें करीत की म्हळ्यार आमी कर्म करतना खंयची अपेक्षा नाशी करीत. आतां नॉर्मली कितें जाता व्यवहारीक मनुश्य हें म्हळ्यार इतलें मेळटलें म्हाका हें केलें तितलें मेळटलें तितलें मेळका ही अपेक्षा आसा. आज आमगेले ग्रुपांत मस्त लोक खंयचे प्रकार अपेक्षा नाशी करता आसत. थोडे वेळ स्वार्थाच्या मनान तो संवसारीक प्रापंचिक येताच ना सहज आसा. बट क्रमेण हें फल अपेक्षान कर्म करचें ना. सर्वांक फल दितलो सर्वांचेर लक्ष दवरता. सर्व कर्म साक्षीभूत देव म्हणला आसा. आतां आमी निश्काम कर्म केलें देवाक गोत आसा आनी कसं नाश अपेक्षा नाशें केलें देव सोडून दिता आमकां सोडून दिना. तेंच फला अपेक्षान केलें देव कसं म्हणटा तूं अपेक्षान तूं करून घेता. सो आमी केन्ना अपेक्षा नाशी करता सेवा भावनेन करताची ती जबाबदारी कोणाक गेली म्हळ्यार ती देवा वेळी गेली. सो अशें कर भक्तान निश्चिंत उरता केन्ना टेन्शन खंयचें घेवन येता. आतां निश्चिंत आसा की टेन्शन आसा तुमी आसा पूण आनीक पूर्ण विश्वास ना म्हणून जालो. आमी केन्ना बरीच टेन्शन घेता चार्जर्स करून की म्हळ्यार आनीक देवा वयर भक्ती आमकां बसयली ना म्हणून. आतां बसयलें आसल्यार तें या नाशिल्लें येवनय आशिल्लें एक्चुअली. सहज आसा कशें लायक म्हळ्यार डबल एक्स माया पास म्हणलें का न्ही क्षणीक आमकां गोत आसा देव आसा परां सोडली ना म्हणून गोत आसा. बट केन्ना सिच्युएशन येता पळय आतां उदाहरण घेतलें देव असं वागयलें कांय करना म्हणून मना म्हणटा बट एदर आयले नंतर देवा लुडगाडचें ना आमकां वाग केन्ना खंय खाचकी आमकां खंय लिपचें हें पळय विचार येता. सहज आसा कित्याक म्हळ्यार आतां कशें पळय तें पळोवन भिल आमी. सो तापत्र पळोवन भिता आमी कल्पना करून आमी भिताची तेंचो देवा लुडगाडचें ना. सो निश्चिंत देवा भक्तान देवा सेवक कोण आसता निश्चिंत उरता ताणें एक आमी अशें फिक्स करता जावन जावन कसं जातालें आमकां मरतलें वय की न्ही हें आदना फाल्यां मरचें आसत. सो तें खंयचे मनान तूं हाडना अशी म्हळ्यार मुखार कसं जातलें आनी कसं जातलें अनिश्ट जातलें परत विचार करचें ना. करता म्हणल्यार ताका म्हणटा ती प्रेजेंट इज इन युवर हँड म्हूण. वर्तमान तुमगेले आतां आसा ताका पयलीं विचार करा तुमी. कालचें कोण प्रयोजन ना. काल करता आशिल्लें मस्त लोक म्हणटा ती आमी केन्ना मेळका तुमी आमी केन्ना मेळका आशिल्लें मागीर मेळना आतां प्रयोजन काय दिसता पळय पुरो लोकांक आमी अर्ली येवंक आशिल्लें आमचो वी शूड हॅव एंटर्ड अर्ली जालें. आतां आनी फाल्यां प्रश्न येना हांगा. हे अध्यात्म खंयच्या जिवनांत तो फाल्यां प्रश्न घालतना तुमी हें बिग क्वेश्चन मार्क. सो तुमी आतां कसं आसा प्रेजेंट तुमगेल्या हाता आसा आनी फाल्यां कोणाल्या हातान तो ना. सो संवसार म्हणल्यार कर्मभुमींत प्रत्येकान एक्टीव उरता
आता तुमकां एक रोल दिला देवान ते पुरा करता आसाचे आमी डिफरंट कॅपॅसिटीचो. एक एक्स्ट्रा खंय म्हळ्यार हें पुरा संवसार करता आनी देवाक सेव करचेक योग दिला आमकां आनी तांतूं आमी विमुख जावनी कितलो सेव जाता तितलो आमी पळोवन घेवका आनी तें सर्वांक शक्य आसा. म्हणून अशें सर्वांक एंड आसल्या देवाल भक्तीक आनी सेवेक एंड ना ते. बाकी तुमी कसंय करत फुरो म्हणून हांगा फुरो म्हणचें ना, हांगा टायर्ड जालें म्हणचें ना आनी ते एनर्जी देव दिता. आमी करचें न्हय ती परत लोक अनुभव आयले आमी करचें न्हय. आतां विठ्ठल भट म्हणलें ड्रायव्हिंग करचें हांव न्हय म्हणून आनी वास्तवीक वयता तेन्ना म्हणे ड्रायव्हिंग हें बरें आसपा कोणाक साध्य ना तें. तर पुरा लोकांक तुमकां ते कल्पना येवका की तुमी करतले न्हय म्हणून तेन्ना तें त्रास कोणाक गेलो देवाक गेलो. तो पुरो आमगेलो दूख आसा पळय तो देव घेता. तात्पर्य कशें म्हळ्यार आमी पयलीं काम करतना निश्चिंत हाजेर करचें जाल्यार मरता मेल्यार मरता त्या वटेन तें कशें देवाल सेव करतना मेलें म्हणून तें व्हडलें भाग्य आमगेलें. अशें मरचें की तें वाटेर पड न्हू देवाल सेव करून भक्ती करून मेल्यार कसं नासता तांतूं कांय ना. सो निश्काम कर्म करचें आनी ही मुक्ती म्हणटा ती खाली हक्क लिंक करणे आमी आध्यात्म जिवनाक समाज कल्याण आसा पळय देवा खातीर हांगा देव सुद्दां आयला तांकां समाज मेळ्ळे देवा खातीर लोकां खातीर खंयचे मनीस काम करता प्रवृत्ती जाता तेंची ताका मुक्ती तेंची मुक्ती ताका प्राप्त करून दिता. म्हूण तुमी कसं करता की म्हळ्यार केन्ना केन्ना एक अवकाश मेळच पळय तेन्ना तुमी लोकां खातीर आतां तुमी इंडिपेंडंटली तुमकां कांय करचें जायना. सो आमी कसं करता पळय लोकां खातीर तुमगेलो करता कशें म्हळ्यार तुमी आमगेलो लोटो लागून ताका हेल्प करचें कोण तरी एक गायड करचो जावपा बीन कोणूय जाता तो आनी गुड थिंग्स कॅन बी डन बाय एनीबडी कोणें करचें हांवें करता म्हणना तुमी केलें तें हांव तुमगे लोटो लावका म्हण आमी कसं करता आनी केलें की ताका सपोर्ट करताची आनी आमी तशी परस्पर हें करता म्हण अशें म्हणटाची कृष्णान अशें म्हळें परस्पर तुमी हें जावन तुमी वयर या म्हण तें स्टील आमगेलें लॅकिंग आसा आमकां परस्पर पुराय कॉन्फिडन्स घेवन एक अभिप्रायक एक हजारान पद मुखार वचका आनी कितें देवाले एक एम आसा पळय देवाले उद्देश कॉमन आसा न्ही देवाल उद्देश कॉमन आशिल्ले तेन्ना तुमगेले उद्देश एजेंडा वरचे ना ते सर्वान आमी ते एजेंडा प्रमाणे वचका खंयच्या एजेंडा प्रमाणे देवान कसं फिक्स केलें पळय आनी तें देवाल कसं आसता तें गुरू ताका सुचन येता न्ही ते तर देवाक मनाक तें तो गुरू करता म्हण सर्वान कसं करता काय म्हळ्यार देव कांय तुमकां प्रत्यक्ष सांगना सो गुरू कसं करता तें तुमी तांतूं हें करूं शका तागेले येवजणे परत तुमी हात लावका आनी ताका स्वार्थ कसं ना न्ही तें ताका कसं स्वार्थ ना तें तागेले खातीर तो कसं करना. सो जी कर्मयोग म्हणटाची तें केले शिवाय तुमकां कर्म संन्यास मेळना. आतां कर्म संन्यास म्हळ्यार कर्म सोडचें म्हण न्हय फल सोडचें तुमी कसं मेळ पयन कसं नाशिल्लें आमकां कसं मेळटलें स्वार्थ आसा फाल्यां करना जाल्यार तो खंय आमकां आनी हें कसं जाता की मुखारी जाय हें पळय आमगेलें कल्पन कॅल्कुलेशन येता. अशें कर्म संन्यासांत कसं जाता म्हळ्यार खंयच्याय प्रकार कॅल्कुलेशन येना खाली देवा खातीरच करचें देवान कसं दिलें तें आमी तांतूं तृप्त जावचें. म्हाका सुद्दां एग्जाम्पल सांगिल्लें आसा तो देवाला गेला मागना कसं जालें की म्हळ्यार हांव भक्ती केलें मागील नंतर आनी हांव कृष्णा विसरता की म्हूण आनी संपत आयली तेन्ना मनुष्य विसरता. कश्टकालारी केन्ना दुर्बळ आसता तेन्ना कितें उडकास काडटा तेन्ना तो पयशे आयले तेन्ना श्रीमंत जाले तेन्ना तें काडना आनी हांवें सांगलें कृष्णा कसं नासता म्हळ्यार आतां ताका आशी दाखोवत नाका म्हूण पूण ताका निराश जावन तो थबानेर वता ते प्रापंचीक दृश्टीन पळयल्यार सुदामान निराश जालो ना. बायले कसं सांगता तोंड कशें दाखोवचें म्हूण ताका प्रश्न आयला हांगा आनी म्हाका येयलो पळय आमकां जालें गूत आसा पण हांगा कितले हायस्ट फिलॉसॉफी पळया कृष्णाक तागेलो हेच्यान कसं की म्हळ्यार तो खाली भक्ती करता आसतना गेली तागेले खातीर कसलें मागना फाल्यां आसले कुचिद्द लोक आसताची तूं कृष्णा म्हण तूं कसो मेळ म्हूण त्या कृष्णाक आतां लोकांक सांगता आसा कृष्णा कसो मेळ म्हण हें आनी सुदामान तागेले दाखोवन करचें म्हळ्यार हांव भीक मागता खातीर भक्ती केलें ना म्हगेली भक्ती कशी जाली म्हळ्यार प्रेमपूर्वक भक्ती म्हगेली
आणि प्रेमान तर देवाची गरज कसले ना ते प्रेमान प्रेमच असता पळय पळय आवस बाप चलून कसं नाशके पळय कसं उरना थंय तशेंच भक्ता कसं जायक म्हळ्यार देवाल एक अनुग्रह आसलो पूण म्हाका आनी कसं नाका आनी देव कसं जायक शिक म्हळ्यार हें धर जाल्यार म्हाका विसरता तो हाका दिव न्ही जाल्यार खंय जाता म्हळ्यार तो आनी धुरो गेलें म्हण आज आमी पळयत रावता न्ही केन्ना तो प्रॉब्लम आसलेलो तेन्ना कश्ट आसलेलो तेन्ना लागीं कितलो वेळ आशिल्लो तें प्रॉस्पेरिटी वाडिल्ले नंतर संपत्ती धन वाडिल्ले नंतर ताका ते गॅप वाडटा सो देवान कसं केलें की म्हळ्यार ताका निज भक्ताक कसं करता म्हळ्यार तो पुरो काण घेता आनी नाका पुरा नमुने उपद्रव दिवता इतलो पुरो आसून तुमगेले भक्ती करता की विसरता की पळयता तो तेन्ना आमचं पळयता प्रल्हाद जालें पुला पळयलें तें सिमिलर टायप आहे आतां आमी ते प्रल्हादा कंपेर केलें आतां हांगा भुलोकांत खंय जाता म्हळ्यार ह्या प्रमाणे पुरो जाता आसता सो हाजे खातीर भक्त म्हणून कोण आसा ताणें चल विठ्ठल जावं न्ही प्रापंचीक घटना कसं जाता पळय वर्ल्डली हॅपनिंग्स म्हणटा न्ही इव्हंट्स ताजेर तुमी चल विठ्ठल जावं नाका ती कसलेंय आसूं एक ना एक दीस वचचें म्हणटा ती जन्म आयल्यार कसं की म्हणटा तो बच्चा आयला मग आनी गेलो मनीस येता जो पर्यंत तो अंतर्ल्यान क्लियर जायना साजी केन्ना सवास मेळटा तुमकां थोडें ज्ञान प्राप्त जाता म्हळ्यार एक सामान्य लोकांक ऑर्डिनरी लोकांक कंपेर केल्यार तुमकां कसं तरी आजी प्राप्त जाल्लें आसा आनी तें ज्ञान केन्ना प्राप्त जाता तेन्ना तागेलें जिवन तेंची यत्न खंय यत्न म्हळ्यार खाली हवन करता भशेन न्ही तो कसले आसता म्हळ्यार लोक कल्याण देवाल सेव करता खातीर तो जिवंत आसता सो योगी लोकांक भक्त लोकांक कसं म्हळ्यार सबंद जिवनांत तांगेलें यज्ञ तांकां कसले आसा म्हळ्यार लोकसेवाक जनसेवाक परत आसाच आनी म्हणटा ती केन्ना ज्ञान प्राप्त जाता तुमकां ज्ञानाग्नी म्हणटा ती तेन्ना कृष्ण म्हणटा तुमगेलें सर्व कर्म भस्म जावन वता म्हणून पाप केन्ना मातशें कसं आसता कर्म तें परत भस्म जावन वता म्हणून कृष्णान भगवद्गीतांत म्हळें केन्ना ज्ञानाग्नी पेटता तो मोह नाश करता तुमगेलें सर्व कर्म परत नाश करता जाल्यार तें ज्ञान केन्ना मेळटा तुमकां गुरू सेव करून कोण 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 आसा न्ही गुरूल एक सर्टिफिकेट जावका ताका आनी आनी तें परफेक्ट हें तुमकां आनी कोणें कसं तुमी आयकूं का म्हूण ना खंयचे वाचनांत सिरकून पडका म्हूण ना कन्फ्युजन मुक्तीक सर्टिफिकेट गुरून दिवका खंयच्यान क्लियर जाले नंतर हांगा कशें म्हळ्यार गुरूल अभिप्राय आनी देवाल अभिप्राय वेगळे वेगळे उरना जाल्यार तसलो गुरू उरकात म्हळ्यार ताणें सिलेक्ट केल्लो गुरू उरका आतां गुरू मस्त लोक आसाचे सेल्फ स्टायल्ड म्हणटा ताणें गुरू म्हण घेवचे की 4 लोक अज्ञानी लोक म्हणटा गुरू म्हणटात तो इन रियल सेन्स तो गुरू जायना गुरू म्हळ्यार कोण वन इज सिलेक्टेड बाय मी म्हणून स्पश्ट भगवद्गीतांत म्हळें ही शूड बी कमिशन्ड बाय मी म्हण अधिकार हांव दिवका ताका आनी तो अधिकार कशें म्हळ्यार तुमी मागून घेवचें न्ही तो खंय पॉलिश केलें मेळना थंय ताका फोन दिलें जाल्यार तें अधिकार मेळना तुमकां कळ्ळें तो आमी साधन करून घेवका तो अधिकार सो तसलें साधन देवान आमकां पुरो योग दिलो आमकां पयलीं कल्पना नाशिल्लें आतां मागीर हें पळय आतां कल्पना आयली कृष्णान म्हणलें पळय 100% करेक्ट आनी भगवद्गीता कोणें वाचलें खंयचे एक ग्रंथ आसूं त्या पर्यंत थेरोटिकल जाता अशें खंय तशें खंय म्हूण आतां हांगा अशें खंय तशें कांय ना बिकॉज आय हॅव अंडरगॉन दॅट त्या स्टेज हांव पार जालें तशें ताणें कसं म्हणटा 105% म्हणत तुमी 100 न्ही मोर दॅन 100% देवान दिलें आश्वासन तें करेक्ट लाभता सो तसलो तो योग आमकां पयलीं लोकांक दिला आजी आतां कितलो पर्यंत तुमी तें प्राप्त करून घेता मुखार वर्साचें तें तुमच्या हातांत आसा रिपिटेडली आमकां तुमकां सांगता आसता अशें करा तशें करा म्हूण आनी तें तुमी जालें तितलें विथ ड्यू हें म्हणटा न्ही रिस्पेक्ट की ड्यू एटेन्शन तें परत तुमी करपा पडटा सो आजी कर्मयोगी म्हणून कोणा मेळटा परत कर्मयोगी आजी आमी कर्म करपाचें आमी खंयच्या प्रकारे कसलें आसूं थोडे ताका म्हणटा तें विहीत कर्म
बेचं कर्म म्हळ्यार बाउंडेड ड्युटी. चेडू वांक आवसूक चेडू वांक पळोवका खंय न्ही की बामणाक बायले पळोवका बायलेन बामणां पळोवका. कुकिंग म्हणा आनी कसं म्हणटा तिगेल ड्युटी ती ते कोण सांगका म्हूण ना तें पळय गो करका म्हूण येना तें सांगचे पयलें तेणें करका. तशें गुरू शिश्याल संबंद तशें गुरून सांगचें न्ही हें करा तें करा म्हण. त्या मनाक कसं आसता तें तुमी रीड करून घेवन म्हळ्यार आमी रीड करून घेवन तें आमी करपा पडटा परत सांगता बसना तो. हें एक परफेक्ट सिस्टम आहे. सो कर्मयोगी कर्मफल त्याग केन्ना करता तेन्ना ताका मुक्ती प्राप्त जाता. सो शेवट कसं की म्हळ्यार तुमी निस्वार्थ भावनेन पुरो करचें. तें कसं मेळटा कसं सर्टिफिकेट हांगेलें हें बेस्ट जालें तें भजन बेस्ट जालें लेक्चर बेस्ट जालें प्रवचन हाजे खातीर आमी करचें न्ही. आनी देव पुरा लक्ष दवरता. आतां तुमकां दिसता देव पुरा कशी लक्ष दवरता तितलो पुरो आसा म्हूण भितर आसा न्ही तो लक्ष दवरता खंय ना तो भितर बसून आसा. हें आमकां रियलायज जायना की भितर बशिल्लो देव पुरा रेकॉर्ड करता आसा म्हूण. सो हें कर्मफल त्याग करता तुमी आनीक तुमी लक्षांत दवरता. हांव केन्ना तुमगेलें आनीक आसत तें परत परत रिपिटेडली सांगता जाल्यार की तें येना. फर्स्ट तुमी द्वेश म्हण काडून उडोवता. आतां पर्संटेज हांव पळय कर्म करतना द्वेश आसता तुमकां कामां करता तेन्ना फल मेळना. एक जालें मात्र आनी आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर हांव पयलीं दोन सांगता आसा आनी हाच्यान कशें जाता म्हळ्यार तुमी कितलेंय हांगा केलें ते की तितले मार्क्स वतात तुमी कित्याक आमचे स्पॉट आमी नोट केल्लो आसा न्ही. स्पॉट नोट केलें न्ही तुमकां सांगिल्लो आसा. इनस्पायट ऑफ दॅट तुमगेलें चेंज जायना. हांव सुमार सांगिल्लो आसा तशें न्ही अशें न्ही म्हूण. कळ्ळे कसं गोश्टी एक वेळ तें मागीर हाता भायर जाता तुमकां कांय करचें ना. ताका म्हणटा पळय हें एक्चुअली फॅक्ट तें गुरून जर कशें केलें तुमी खंयचें देव प्रोटेक्शन करना थंय. तो कसो म्हणटा थंय वचून सम करून घे तुमी. हांगा तुमी करून घेवन थंय गेले तशें जायना तें. आतां उदाहरण आमगेलो गुरुजी आसतना पयलीं लोकांक सांगलें तुमी हांगेर हें करा म्हूण आनी ते बायपास करून थंय वयता गेले जालें ना तांगेलें. आनी गुरुजीन म्हाका सांगलें पळय तुका सोडून मागीर आयला म्हूण. म्हळ्यार जर हांव कांय करना म्हणून अशें तें हें ओपन सांगलें तें. सो हें तुमी एक वेळा देवान दिलें नंतर अशींच आनी वचून थंय वचून म्हळ्यार हांगा ह्या देवा पसून न्हू अनेक देवा तुमी खुश करचे ना थंय. सो हें तुमी एक लक्षांत दवरता कशें की म्हळ्यार हें आमी बायपास करचें न्ही सिस्टम त्या सिस्टमांत पुरो लोकांक बसका पडटा. एवरीबडी इज बाउंड बाय दॅट. आतां देव आनी भक्त अशें एक रिलेशन आसा की आतां तें कळ्ळें तुमकां. आतां खंय तरी एक द्वेश गीत आसल्यार तुमी तें पुरा काडून उडया. म्हळ्यार एक ग्रूप म्हूण आमी वर्क करपा पडटा. फायनली कशें की म्हळ्यार हें संबंद देह आसा पळय कृष्णान म्हळें हें पुरो डिफरंट पार्ट्स म्हूण. हें तुमकां बरें कसं आसा न्ही पुरो तुमगेलें एक पार्ट म्हूण सम पुरो तेगेलें अंग ताजे निमित्त तुमकां कसं कॉम्प्रोमायज करचें ना. आनी हांगा देव आनी भक्त संबंद अशें आसा की म्हळ्यार तें क्षमा करता प्रश्न आयला म्हणटात. क्षमा करता प्रश्न कसो येना की म्हळ्यार आवसांनी चडून पळयात तुमी तें क्षमा करता प्रश्न येना. हांवच केन्ना म्हणटा तूं क्षम केलें म्हण हें अंडरस्टँडींग तें ऑटोमॅटीक जाता कोता कडल्यान कसं चूक केलें की तें टॉलरेट करता हावस तशें चडून पळय सिरियस कसं तांणी घेनाचें मनान तूं. म्हाका सांगिल्लें आसा तुमकां एक गायक वासरा वयर कशें प्रेम आसा तेच प्रेम गुरू करता तेगेल्या शिश्या वयर आसता तें. शिश्यान करेक्शन करून घेवका तेगेलें सुदारण जावका तेगेलें डेवलपमेंट जावका आनी तें गुरू चरित्र वयर तुमकां पक्का कळटा. डोंगर ऋषीच्या शिश्याक पळयल्यार तुमी ताणें रात्री येना जाल्यार स्वता वता तेन्ना शिश्याला अंत पळयला न्ही तुमी शिश्य खंय आसा म्हूण तो बदलता थंय. आतां पळय संबंद कशें तुमकां गाय जर वासर पोर गेल्यार गाय सोदता वता तशें तें गुरू शिश्याले संबंद चेडूं भायर कितलें प्रेम आसा तितलें प्रेम म्हळ्यार खाली गुरू शिश्य हे संबंद न्हय. हे संबंद कशें म्हळ्यार हे संबंद गुरू आनी आवय बापूय म्हणटा न्ही तसोच एक संबंद हे गुरू शिश्याले संबंद आसा. ताका आमी कशें करता की म्हळ्यार आतां स्वार्थ म्हण तो त्याग करता.
त्या करता की हां ते ह्याच प्रकार तुमगेले हां सर सांगतो हां बस मग तेल बघ करे आपण नाही हे परस्पर प्रेम कोणावेरी एनिमिटी आता एक पळया पुढं परमात्माला क्रिएशन असणे द्वेष कोणावेर करता तुम्ही द्वेष कशाला करता तो प्रश्न येतात परत देवाला चढू नये परत देवाला संतान देवाला कुटुंब आहे आता डिफरन्स असा घरांत तो नंतर डिफरन्स ह्या लायनात येऊन आमच्या लायनात एक ऑब्जेक्ट ए टार्गेट समजा टार्गेट एक समजलें परत लोक कशाला मेळ्ळे म्हळ्यार हांव जस्ट टायम पास की कारण की बरें दिसता म्हण नाही हे लॉंग टर्म ऑब्जेक्टिव्ह समजले हे शॉर्ट टर्म तुमकां कशें की एक आनंद मेळटा मेंटल रिलीफ मेळटा शांत मेळटा बट लॉंग टर्म कशें की मेळटा तुमकां मुक्ती प्राप्त करून घेवका न्ही खाली पीस ऑफ मायंड मेळटा हें शांत मेळटा इन्फॉर्मेशन मेळटा म्हण नाही लॉंग टर्म कशें आमकां मुक्ती प्राप्त करून घेवका आनी अशें म्हणटात इफ नॉट नाव नेवर म्हूण हें तुमी केन्ना लक्षांत दवरात आतां तुमी साध्य करून घेना जाल्यार आनी तुमी साध्य जायना तुमगेलें सो हे ऑपॉर्च्युनिटी तुमी कितले वेळा मिस केले इतले जन्म जाले की ना तुमकां जालें न्ही कशाला साध्य केलें ना तुमी हेंच एटिट्यूड आज कसं एटिट्यूड आसता पळय तुमगे लागीं तें तुमगेलें कशें की घेवन बसतात तुमी ना आमी तशें करता अशें करताची तें पावता हें तुमगेलें थियरी आता पाविल असलो गुरु सांगता तुम्ही येवचे नाका कर नाका म्हण तुम्ही डिसायड करचे नाही ते तत्व तुम्ही धर नाका ती ते तत्व गुरु कसं म्हणून सांगता आता आमकां कशें काय म्हळ्यार गुरून हांगा येवचें नाका म्हूण गुरून म्हणे एक वर्स मेळनाका म्हूण गुरून मेळ्ळें हांव मेळनाशिल्लें तूं सपरेट कर म्हळ्यार हें न्ही डिवायड म्हूण न्ही तें आमी तयार जावका न्ही आतां कशें एक्सपेरिमेंट म्हणटा न्ही तुमी तें वर्क करून घेवन तुमकां अनुभव येवका तो ते तुमी डिसायड करता न्ही आतां आमकां पुरा कळ्ळें आनी वचका म्हण ना आतां आमगेल्यान थोडे लोकांक तशें जाता तागेलें कशें की थेर घेवन बसता तशें जायना तें जो पर्यंत गुरू तुमकां फ्री करना तर गुरून सांगता की हाजे नंतर येवच नाका आनी खंयच्यो गुरू आसना तो दवरून घेना तयार जालें तो तागेलें दवरून घेना तो इंडिपेंडंट ताका कसं तरी काम दिता आनी तो ताणें कित्याक काम वाडका न्ही तें सांगता सेकेंडली परस्पर द्वेष एनिमिटी येवचें ना जेलसी म्हणटा ते सुयात येवचें ना सेकेंडली स्वार्थ म्हण येवचें ना चार लोक आशिल्ले तेन्ना आमी एक म्हण वचका म्हाका कितलें मेळटा प्रश्न ना आमकां कितलें मेळटा अशें येवका आमकां कसं बेनिफीट जालें हांवें एकल्यान मुखार येवचें हांवें एकल्यान करचें आमी कशें करता म्हळ्यार पुरो लोकांक इनिशियली येतलें इनिशियली प्रत्येक मनशाचो कित्याक स्वभाव आसा न्ही तो कितले जन्मान तें स्वार्थ म्हणल्यार आसा पळय एक जन्मा वतना तें स्टार्टींग कशें गुरुला गेले तेन्ना आमकां जास्त टेंशन दिवका आमीची एक ऑपॉर्च्युनिटी अशें म्हण म्हाका मागीर आमकां दिसलें पुरो लोकांक मेळका मेगेल फिलींग सांगता ओके ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा आमकां कशें रेग्युलर आसा न्ही हांगा आमी रेग्युलर आसता आमी फिक्स जाले ती लोकांक फिक्स जावका गुरू लागीं ह्या दृश्टीन सो स्वार्थ तुमगेले वचका तो आदी फुडें साधन करता तुमी साधन करून घेवन तुमकां ती तपशक्ती म्हणून प्राप्त जावका कशी प्राप्त जावका साधन करून बट देवाली शक्ती सहज खंय ताणें साधन करता म्हणून देवाल कसं आसा नॅचरल ती आतां आमकां परत साधन करता पडटा म्हूण तागेलें वता न्ही सो आतां ती सहज शक्ती 3% आमकां येता म्हणून आमकां न्ही देवा डिफरंट कशें म्हळ्यार आमी साधन हें चायलें देव कशें म्हळ्यार स्वयं सिद्ध तो ताका कोण देव केलो ना आतां तुमकां कोणें तरी करता पडटा आनी गुरून तुमकां गुरू करता पडटा की लोकांक तुमकां एक्सेप्ट करता पडटा देवाक तुमी देव म्हणना विष्णू पळय विष्णूच तो विष्णू म्हणटा विष्णूच तो कडे आतां विष्णू कोण म्हणटा ताका बेनिफीट विष्णू कोण एक्सेप्ट करना ताका कसलें ना आतां सो देवाल एक सहज हें पळय प्रभाव तो आनी रिपिटेडली हांव सांगता कसं की म्हळ्यार परत परत मनुश्य जल्म मेळना आनी कसं की कर्म आसा म्हण घेवन तुमकां
हें जल्म मेळ्ळा आनी अशें तें कर्म तुमी वॉश आउट करून घेयात. तांकां कशें वॉश आउट करपाक म्हळ्यार ज्ञान म्हणल्यार अग्नी पेटोवपा आनी तें ज्ञान करून मुखांतर घेवपा. पूण आतां कशें भक्ती, गुरू, ज्ञान, मुक्ती, देव हें सर्कल कांय ना अशें तुमी हांगा ना कसं तरी आसा. बट थोडे आसा म्हणून घेवन आमी पळय हें म्हणजे तें कशें जाता अल्प म्हणटाले अल्पाक गरू म्हणटाले तेन्ना परमहंसांनी कळ्ळा खंय एक उदाहरण दिलें. एक बेब्ब आसा पळय ताका खंय खंय दमडी मेळना खेतानाची कळ्ळें. ते दमडी मेळटे घेवन आवाज व्हड जालो खंय कोरो घाली बट बट करून हेच वतालो काय सांगलें बेश्टाच खंय एक दमडी घेवन. म्हूण आमगेले आजी कशें जालें की म्हळ्यार थोडे करून की प्राप्त जालें आनी आमी कसं की व्हड म्हण लागताचे कसं न्ही आमी देवा मुखार परत दिल्ले देवान न्ही आमकां. असं कर्म कसं आसा तुम्ही परत वॉश आउट करून घेया आनी ते सहवासा निमित्तान तुमकां कशें जाता म्हळ्यार दैव प्रज्ञा निर्माण जाले गॉड कॉन्शियसनेस म्हणटात आनी ती प्रज्ञा सतत उरता तुमगे लागीं. ते सतत उरता आसतना कशें म्हळ्यार नाका आशिल्ले कडेन तुमी वचनाकाच म्हण. तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार तुमी हांगा कमयताचे थंय वचून घालून येताचे म्हणून म्हणटाचे थंय गेलो ते प्रतिश्ठ गेलो हांगा गेलो थंय गेलो म्हण. आतां खंय गेलो तिका परत वेव्हार देवा तुज्या नामाचे वेव्हार म्हणटाले परलो कसं की म्हळ्यार तांगेलें नांव की तांगेलें एक मुखार हांव आसतना हें जालें की पयस करच्यो. आतां तुमी सांगा देव कोणा जाय सांगा म्हाका. भटा जाय की कमिटी जाय की भक्ता जाय की कोणाक नाका. पुला कसं ना कसं अपेक्ष करून बसले नाजाल्यार हाजी हे पुरा भट मुक्त जावंक आशिल्ले. कितले कोटी देवळ आसाचे कितले हजार कर्नाटकांत कितके 32,000 कितके ताणें स्टॅटिस्टिक्स काडले. 43,000 कितके देवळ आसा ते म्हळ्यार 43,000 लोक भट पयले मुखार येवंक आशिल्ले. 43 लोकां घेवन येया तुमी कोण आसल्या की कसले जायना म्हळ्यार तांकां गायडन्स ना. आनी खंय तांणी ते म्हणटा पळय एक कसन की एक संप्रदाय प्रमाणे आमी थंय मानताचे करताचे थंय म्हणटा पळय बट तें परफेक्ट मेळना तांकां. आतां परफेक्ट कसलें मेळना म्हळ्यार तुमगेले ते योग्यच आसले देव तशें दिता आशिल्लो तें तुमगेलें मिस्टेक आसा. तुमगेले ती कॅपेसिटी आसा की साधनांची तुमगेले आसा ऑटोमॅटीक देव वेवस्थीत करता. आतां आमी गुरू म्हणून गेले नाशिल्ले तागेले गुरुजी म्हण हांव केन्ना गेले ना कळ्ळें. आनी त्या वेळार आमकां कसं की म्हळ्यार ह्या पळय इम्पॉर्टंट न्ही काम करचें इम्पॉर्टंट आशिल्लें. हे समाज सेवा विशय हिंदू परिश्रम म्हणल्यार तुमकां शेवट हांगा थंय हेंच तत्व येता पळय निस्वार्थ भावनेन कोण करता देव दिता. आनी ते विश्व हिंदू परिश्रम गेले नांवा खातीर कसले गेले नाशिल्लो. म्हाका एक दिसता म्हाका एक म्हळ्यार आय गॉट लायकींग स्पेशल फेवर म्हणटा फ्लेवर तें काम करचें म्हण खंय तें काम दिलें ताजे खातीर गेलो सहज भेट जाली. आनी ते देवा लिहिलें कशें आसता पळय खाली येवन पयशे घेवन म्हाका सेकंड दिवसांनी कसले ते दिवचे गेलो स्टिकर ते गरज नाशिल्लें. तेन्ना हांव लेखलें देवाल आसा पळय अजीब आसा म्हणून त्या निमित्यान तें जाणून आनी थंय आमगेलें तें लागलें. आनी गुरुजी मुखार एक केस म्हणटाले तेन्ना हांव तुका धरलें म्हणून म्हळ्यार हांगा फायनली कसं येता पळय हांगा हजार गट लोक आयले बॉडी धरना ताणें भितर इंटेन्शन कसं आसा पळय तुमगे लागीं हेतू कशें आसा पळय तागेलें एक निस्वार्थ भावनेन एक कमिटमेंट हें तुमगेलें येवका म्हणचें हांगा तुमी कॅज्युअल जाल्यार प्रयोजन ना. सो आदी कसं की आमी एक दीस आयले 4 दीस गेले आतां आमी गुरू दिले आसतले तेन्ना हांव म्हणलें पळय ऑल 60 days इनवेरिएबली आनी सकाळीं केन्ना केन्ना एडजस्टमेंट जाता क्लासा वता आशिल्लो हॉलिडे आशिल्लो तर दनपार वचून रावता आशिल्लो 3 वेळा मेळ्ळें आसा. आतां तुमकां आठवड्या एक वेळ म्हणटा कसं की हें जाता आमी कसं साधन करताचे. सो देव गुरू सभासान तुमकां दैव प्रज्ञा येता गॉड कॉन्शियसनेस आनी केन्ना गॉड कॉन्शियसनेस तुमगेलो येता तेन्ना एक्चुअली तुमगेलें तें म्हणटालें प्रज्ञेन तुमी कसं मिस्टेक करनाची भक्ती डेवलप करून घेताची. सो आदी दैहिक बल कोण आसा पळय तो ताका दैव करपा जाता म्हण ना. इंटलेक्च्युअल कसं आसा बुद्धिमत्तेन देव मेळना.
रेसलराक मेळना, स्पोर्ट्समॅनाक मेळना कळ्ळें. ताका कसं जावपाक मेळ्ळी गॉड कॉन्शियसनेस. सो हाजी देव कसं करता म्हळ्यार निश्कल कोण भक्त आसता, निश्कलंक भक्त कोण आसा, निश्कल्मश म्हणटात आमी, पूर्ण शक्ती ताका दिता खंय तो देव. देव कोणाक दिता? त्या संपत्ती कोणाक दिता की म्हळ्यार ते निश्कलश आसा म्हळ्यार ताका खंयचे कलंक करून येता गेले, खंयचे कलमश करून येता गेले की ताका तो देव दिता. पयलीं कोणें म्हाका म्हणलें, हें म्हाका हें बसना म्हाका. पुरा लोक येवन ताका सांगले परत दवरून गेले म्हगेले प्रारब्ध. आनी पयली एकलो तो म्हगेलो घेवन गेलो म्हण घेवन गेलो म्हण तशें न्ही, ताणें म्हळ्यार योग्यच आसता म्हण. पुरा लोक पुरा हें दवरून गेले आनी हो एक प्राप्त करून घेवन गेलो. सो ताजे खातीर म्हणटा कशें म्हळ्यार हें एक बुद्धी, हें एक सेवा अवकाश, तसं निस्वार्थ भावन तें कोण दिलें तें देवान कोण दिलें. म्हण ताजे खातीर मनशान कसं उरता म्हळ्यार पण तो निश्कपट उरता मनान, स्वार्थ येवं न्ही. असं पुरा तुमकां सांगलें आसा द्वेश असं पुरा येवं न्ही मनान. तो तें ब्लॉक्स तुमी निर्माण करून घेतात. देव सुलभ, प्राप्त करून भारी कसं कष्ट ना. एक आयकला पुरो, सांगेल तुमगेलो कसं प्रॉब्लेम आसा तो सांगता वता, हें परत क्लियर करून घेया तुमी. आनी तें क्लियर करून घेतल्यार तुमकां सुलभ अर्थ प्राप्त जाता. सो पुरा थंय कृष्ण परमात्माक मेळचे आयल्याची कितकी वर्सान कितकी दिवसान पुरा मेळटा आसाची गॅप. आनी कृष्णान एक वेळ मुखार गेलो तेन्ना मातशें पळयलें ना खंय. आतां आमकां मातशें पळोवचो अभ्यास आसा. देवान कसं केलें की म्हळ्यार कृष्णान परत मुखार पळयता गेलो तो कोणाले कर्तव्याचे माप म्हणटा पळय ताणें मुखार पळोवचें आसता, मातशें न्ही. लॅप्सूस पळोवचे ना आमी, टार्गेट पळोवका. सो कृष्णान कसं केलें मुखार म्हाका आनीक कर्म आसा, आनीक उद्धार करचे आसा. सांगात वचून पुरा मेळटा ती नंदकुमार, यशोदा मैया, तांकां एक दिसता पाप व्हड केलें तांणी. आतां ऋण कशें म्हूण पेड करतालो, शब्दान सांगप म्हूण जायना तें, भावनेचो प्रश्न आसता तो. आनी लँग्वेज ऑफ हार्ट म्हणटा आमी, लँग्वेज ऑफ सोल. तागेल्या मनाक सांगत सामकें कळटा, आमगेल्या मनाक तशें कळटा. आतां गुरू शिष्य, देव आनी भक्त संबंध तशें मनाचे संबंध हें वास्तवीक कसं दूर आसता की ताका गुर्त उरता. दूर आसता की लोकांक कोणाक गरज जाता. आतां केन्ना तरी मेळटा तेन्ना लोक म्हणटाचे सकाळ तुमी दिसताचे करताचे सांगताचे हें म्हणून आमकां गुर्त ना, ताणें मेळ्ळे नंतर कळटा परत. तशें मस्त लोकांक हें अनुभुती म्हणटा जाता आसता. तो कृष्णान उडगास करताची, कृष्ण तांगेर उडगास करता तें म्हणटा पळय, बट फिजिकल युनियन ना. आतां पळय मनशाक कशें आसता म्हळ्यार मायेचो एक विकार कशें म्हळ्यार मेळ्ळे नंतर खूश जाता ताका, मेळना जाल्यार ती खूश उरका आशिल्ली. जाल्यार कशें मायेचें एक प्रपंच म्हणटा न्ही, तें पळयले नंतर ताका एक अट्रॅक्शन. हे प्रमाणे पुरो हांगा मेळ्ळेची. आनी कृष्ण म्हणटा आसता नंदगोपाल यशोदाक, खरें खरें आमी तो आवस बापूच तुमी म्हगेले. आनी ताणें कितलो त्रास काडला तुमकूच आसा न्ही. डिलेवर करची व्हड न्ही, डिलेवर जाल्या नंतर व्हड करका न्ही. ताणें चेडवांक आवस पुरांक आसाची, चेडवांक अशें व्हड केलें. नायटलेस स्लीप म्हणटा पळय, स्लीपलेस नायट तशें पुरा आसूं तें पुरा जालें. आनी आतां भेदभाव खंयचो नाम गेल्या की पुरा एक कुटुंब. कृष्णान कसं केलें म्हळ्यार वसुदेव कुटुंबकम, पुरा एक कुटुंबाचें. शुकमहर्षी म्हणटाचे परीक्षित राजा गोपी लोकांक परमप्रिय सर्वस्व तो जीवनाचे कृष्ण, सगळ्या खातीर जीवन करता, सगळ्या जीवच कृष्ण. एक मिनीट ना जाल्यार ताणें म्हणटा अशें काय हे दोळ धामचे कशें दिले तूं म्हणटा आपल्या सगळे विस्मरण जाता न्ही. हें आमकां धामचें कशें हें ओपन उरता आशिल्लें आमगे दोळ म्हणल्यार एक वर धांपल्यार आमकां सगळे वियोग अशें जाता न्ही, तो नाच जाता न्ही. ह्या दृश्टीन ताणें पळय कल्पना करता आसाची.
सो मस्त दिवस नंतर कृष्ण परमात्मा तांकां दर्शन जालें. मनांत कशें नासलें कोणाक तें उलोवचें येना आतां. कितलो वचून कृष्ण कृष्ण म्हणून जप करता आसाची मस्त दिवसान मेळ्ळा. आनी कृष्ण कसं करता म्हळ्यार ते परत तांकां आलिंगन करून घेता. पण तशी खेळता आशिल्लें न्ही तें. तें दृश्य येता परत तन्मय जाले ते. आनी योगी लोकांक प्रार्थना जालें तसं तांकां मेळ्ळें आतां. गोपिका साधन केलें ना तांणी, ते योगी न्ही, ध्यान केलें ना तांणी, जाल्यार तांकां कृष्ण परमात्माले आलिंगनाचे योग प्राप्त जाला. कसो एक भक्त पळय. हांगा योग याग इम्पॉर्टंट न्ही, भक्ती इम्पॉर्टंट. साधनांत तो म्हत्व ना. साधनांत खंय तरी आमगेले कपट स्वार्थ आसा. हें नॅचरल लव, नॅचरल अफेक्शन म्हणटा पळय, हें देवाल आनी आमगेलो संबंध कशें उरपाक म्हळ्यार तें नॅचरल. देवा खातीर करचें तें आमी. कसं मेळटलें की भिवू न्हू, खंय तरी जातलें न्ही करना जाल्यार 7 मंगळार करें, 8 मंगळार करें, श्रावणें करें पळय, कशें म्हळ्यार अपेक्षा आसा आमगेली. आनी खंयचे भक्त निरपेक्ष आसा, प्रत्येक म्हयनो श्रावण ताका, प्रत्येक दिवस ताका बृहस्पती वार. आतां आमकां कशें गुरू दिले आसना, प्रत्येक दिवस गुरुवार आशिल्लो आमकां. खाली गुरुवार म्हणून मेळचें न्ही आशिल्लें आमी, खाली आयतार म्हणून मेळचें न्ही, एनी डे एवरी डे आमकां ते गुरू मेळचें आशिल्ले. तशें ते भावस्थितीर दुर्लभ आशिल्लें तांकां पुरो मेळ्ळें. ताका भावस्थिती म्हणटा ती. दुर्लभ आशिल्लो कृष्ण परमात्मा तांकां मेळ्ळा. आनी कृष्ण परा लोकांना कशें आसात तुमी, योगक्षेम विचारता, ताका गोत आसा ताका लग्न केल्यान परत खुशेन आसा म्हण. जाल्यार कशें आतां मेळटलें, कशें आसा म्हण ताका बेगीन खुशी जाता. आराम आसा न्ही तो म्हणटा, आराम आसाच न्ही ते प्रश्न. बट इवन देन एक फॉर्मेलिटी म्हण आसता, औपचारीक हाजेरी. आनी ते अशें म्हणटा की हे सखी लोकांनो, कृष्ण परमात्मा म्हणटा, हांव तुमकां कसलें सोडून गेलें म्हळ्यार म्हगेल्या लोकांक, ह्या दुश्ट लोकांक संवार खातीर गेलो, परत पीड करता आशिल्ले तांकां मार्च खातीर गेलो हांव दूर जालें म्हण म्हगेलो उडकास काडलें की ना तुमी. आनी हें करता कळ्ळें, म्हगेलो उडकास येता आशिल्लो की तुमकां केन्ना तरी, तागेलो जिवूच अंत आसा. आनी उडकास येवचें तें प्रश्न येना. तुमी म्हगेलें स्मरण करता आशिल्लें की कशें, आनी तुमी अशें लेखनाका की आमी इतलो पुरो कृष्णाक केलें, कृष्णान आमकां दूर केलें म्हण. तशें ना, हांव तुमकां दूर केलें ना कळ्ळें. तुमी पुरा प्रिती दिल्या म्हाका, पुरो लोकांनी म्हाका हें केलें सानासतना. तुमी तशें लेखचे ना, हांव तुमकां दूर केलें ना. तशें म्हणून तुमकां रॉंग तशें इम्प्रेशन घेवं नाका ती. कसं लेखें म्हळ्यार मेळचें सेपरेट जावचें आमगेल्या हातान ना तें खंय पळय. वियोग आनी संयोग आसा न्ही, आमगेल्या हातान ना तें. कोण कोण की खंयचे खंयचे खंय खंय मेळटात, खंय खंय जातात. आतां आमी कल्पना केलें की पळय मेळटा की म्हूण, कल्पना केलें ना, वय की न्ही. आतां हांवें घेता म्हूण म्हाका कल्पना ना. खंय आशिल्लें खंय खंय वचून कळ्ळें. हें परत देवीच संकल्प. आमी स्वतंत्र कोणी ना सांगतो. देवाला मनाक कसं आसा तें जाता. सो कृष्ण म्हणटा आसा हें दोनूय आमगेल्या अधीन ना. सपरेशन जाल्यार आमगेल्या अधीन ना तें. युनिटी युनायटेड हें आमगेल्या हातान. तो म्हणटा मेळचें निधन आनी सपरेशन हें परमात्मा इच्छे प्रमाणे जाता. तागेले इच्छे प्रमाणे योग घडटा. वियोग आनी योग तागेले इच्छे प्रमाणे घडटा. कोणी बेजार करचें ना. देव भक्तान कसं करता की म्हळ्यार पुरो म्हगेलें बरें केलें म्हण. संयोग आसा वियोग आसा तें कसो लेख ताका अल्टिमेट आमगेलो गोत आसना. अल्टिमेट वेलफेअर देवाक गोत आसा. त्या दृश्टीन आमी पयलें घेवका. आतां सपोज न्ही कोण तरी गेलो, आतां तुमी म्हाका केन्ना अशें विचार करता, आमी अशेंच बरें करता न्ही. आतां मिलिटरींत पळय पाप वाडलीक जावन थंय 1 वर्सान वता, कितें घेता ते चड जालें 1 दिवस जालें तो मरता थंय. हे आमगेलें कसं प्रॉब्लम न्ही. तांगेलें पयलें कंपेर केल्यार 20 वर्सां पाप बायल ती न्यूली बॉर्न चायल्ड. आतां आमगेलें इतलें बरें जालें आनी दुख्ख काडटात. तांगेलें कशें पळय. आतां पयर पळय न्ही तुमी, तो वाडलीक जावन तो हांगा आयलो पेलगामाक घेवन, ते 8 कितें 20 दिवस जाले. ते सॅल्यूट मारचें पळय कोणाक ते पळोवचें ना त्या दीस. एनीवे म्हळ्यार कसं की म्हळ्यार पुरा परमात्मा लिला. वी हॅव टू एक्सेप्ट इट. वी हॅव टू एक्सेप्ट द रियालिटी. कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा की तुमकां मातशें अशें तें प्रेम मेळटा पळय, तुमगेलें प्रेम तुमकां प्राप्त जावचें, सौभाग्य तुमगेलें. सहज प्रमाणे तें प्रेम येना, तें तुमगेलें सौभाग्य. कशें लायक म्हळ्यार
मगेले उद्देशन तुमकां प्रेम भक्ती केल्या पळय तांचं अमृत तत्व मेळटा तुमकां म्हण. तुम्हाला तसलं भाग्य कोणाक ना, गोपिका कसं भाग्य कोणाक ना म्हणून. इमॉर्टॅलिटी अमृत तत्व तुमकां प्राप्त जाता आसा आनी तें तुमकां समर्थ आसता म्हणून. तें सादारण कोणाक हें भाग्य मेळना, म्हगेलें सवास आसा तें तुमकां तें मेळ्ळें. हे प्रिय गोपयानो, अनेक भौतिक पदार्थ म्हळ्यार व्हडले प्रोसेशन म्हणटा न्ही पदार्थ, आकाश हें पुरा म्हगेले शिवाय कसं ना म्हूण. हांव सर्वव्यापी परमेश्वर, सर्वांत भितर भायर हांव आसा म्हूण. तो देव आमगेले भितर आसा, भायरूय आसा, हांगा आसा पळय तो भितर आसा. हांव सर्वव्यापी परमेश्वर, सर्व प्राण्यांक क्रिएट करून तांकां भितर घुसला हांव. आत्मरुपेण हांव पुरान तो गेला आसा. सो सर्वांत हांव पळोवन पळय सर्वाक हांव साक्षीभूत. कोण कोण कसं करता पाप पुण्य पळय हांव पळयता आसता. पळयना अशें म्हणल्यार नाका, पुरा तुमगेलें कर्म म्हाका कळटा म्हण. सर्व व्यापक हांव सर्व प्राणी सर्वभूतांचो व्यापक जावन आसा जाल्यारय तांगेल्या कर्माक हांव कारणीभूत न्ही. तुमगेले पाप कर्माक तो कारणीभूत न्ही. तो भितर बसून पळयता. पुण्य कर्म केलें तें रेकॉर्ड करता, पाप केलें तें रेकॉर्ड करता. म्हणून कशी याद म्हळ्यारी, तुमी केलें तो कर्म ताका जबाबदार तो घेना, तें तुमीच घेवपा पडटा. कित्याक देव भितर बसून केन्ना सांगता आसता अशें करनाका म्हणून. आतां तुमकां दिसता केन्ना एक वेळ केलें दिसता न्ही करनाका म्हणून. म्हळ्यार फ्रँकली सांगात पळय न्ही, पळय लोकांक दिसता हें तूं चुकता अशें म्हणून. करता केन्ना आमी? ताका कोण जबाबदारी? आमगेलें मन. देव जबाबदार न्ही ताका. बट देव सांगता अशें केन्ना तुमकां हें करनाका म्हणून. आतां खंय तरी चूक जाली तुमकां कळटा केन्ना केलें म्हणून, कळटा पळय कितें. तशें देव भितर बसून सर्वांक कसं म्हणून कळटा म्हळ्यार तुमी चांग करा म्हणून. देवान केन्ना वायट कर म्हणून कोणाक प्रेरणा दिली ना. म्हाका एटलिस्ट म्हाका दिली ना. तुमकां दिल्यार कितें ना म्हाका. म्हाका दिलें तुमकां कशें दिता तो तुमकां दिना तो कशें करता म्हळ्यार तुमी केन्ना डू गूड थिंग्स म्हण, डू नोबल थिंग्स म्हण. तो भितर बसून पुरा अवलोकन करता आसा. आत्मा आनी देह वेगळे वेगळे. आत्मा तुमकां पुरा सांगता आसता भितर बशिल्लो जाल्यार तो म्हणटा आत्मा आनी देहा भायर हांव म्हणून, हें दोनी हांव न्हय म्हणून. परमात्मा हांव म्हणून पळय आमी आत्मा हांगा तागेलो अंश, परमात्मा. आतां पळय कशें आसा पळय, परमात्मा देह, देहा भितर आत्मा. तो देहाकिंत आत्मा बेटर आनी आत्मा वयर परमात्मा आसा. म्हण तो म्हणटा हें दोनी हांव न्ही, दोनी पळय म्हगेल्यान तो आसा म्हणून देह आनी आत्मा. आमी कितले जागृतपणान उरपा पळय. आनी हांव अविनाशी सत्य स्वरुपी, म्हाका नाश ना म्हण तागेलें एक नांव कसं म्हणून देवालें अविनाश म्हणून. तो ताका नाश नाशिल्लो, सत्य स्वरुपी. म्हगेलें स्वरूप कशें म्हळ्यार सत्य. असत्य म्हणचे ना आमकां देव. तो सत्य स्वरूप आसा म्हण. सुखमहर्षी म्हणटाची परीक्षित राजा ह्या प्रकार कृष्ण परमात्मान गोपिका स्त्रींक गोपिका अध्यात्म ज्ञान उपदेश केला. ज्ञान उपदेश केला ताणें सादारण हें पुला अध्यात्मांत आयलें. 2 शब्दांत म्हण पळय पुला आयलें. उपदेश केला आनी गोपिका स्त्रीचा उदगास करता आसत परत परत कृष्णान सांगिल्लें कानान पडटा आसा. आनी तांकां तें देहभाव गेलो खंय पळय. विसरलो ताणें देहभाव. ताणें तें ज्ञान बोधन दिलें आसा पळय तांचो चल्लीन जाल्याची देहभाव विसरलो तांणी आनी भगवंताले निज स्वरूप प्राप्त करून घेतलें खंय तांणी. कसले भक्त पळय तांकां देवालें स्वरूप प्राप्त जालें तांकां. ते पळयलें शिक्षण ना, गुरुकुल ना, खंय ना, खाली सहवास. म्हणून म्हणटा सत्संगान कसं बेनिफीट आसा पळय. गुरू सहवासान सत्संगान तो तसून तांकां पुरा प्राप्त जालें. आनी कृष्णाला एक प्रार्थना करतात तांणी पुरा आनंदान पुरा आनंदमय वातावरण. हे कमलनाभा ज्ञान संपन्न आशिल्लो महायोगी हृदय कमलांत तुगेले दिव्य चरण कल्पना करून घेवन निरंतर ध्यान करता आसाची. आनी संवसारांत आमी कोण पडले पळय तुगेले ते दिव्य चरणाचे आमकां आधारभूत. ते चरण घट्ट धरून घेवन आमी पार जाताची आमी परत ताजेर अवलंबन करना आसत देवा. हे प्रभू तुगेले ते चरण कमल आसा पळय घरघरान तूं वार्त करता आसा ती सदाकाल हृदयांत आमगेले उर म्हण. चरण कमल खंय उरता तुगेलें निरंतर आमगेल्यान तूं उरत देवा.
आनी ते विस्मरण जायना अशें तूं पळोवन घेवका निरंतर तुगेलें पद्म पाद ते आमी उडगास काडूं आनी देवा एक उपकार कर एक क्षण आमकां विसरनाशें कर म्हूण क्षण ने दिवस घटला आमी विसरताच्यात म्हण ताका नामस्मरण कसलें सांगलें एक म्हळ्यार निरंतर तागेलें स्मरण आमगेलें जाता से गोपिका श्रीनाथ प्रार्थना केल्यार तेवा एक उपकार कर आनी आमकां कसलें नाका निरंतर तुगेलें एक उडगास काडटा तशें एक क्षण आमी विसरनाय म्हळ्यार कशें जावं म्हळ्यार हें आमगेलें प्रत्येक स्वास कृष्ण जावका कळ्ळें जावका प्रत्येक ब्रिदींग आसा पळय ते कृष्ण कृष्ण अशें येवका फायनली सादारण कशें जाता म्हळ्यार तुमचा पीस कोण उडयलें ते कितें बॉडी कृष्ण कृष्ण म्हणटा आनी तशें जाल्लें आसता पळयलें आसता म्हाका खबर आमी घेतलें तें पीस कोण उडयलें तेगे आतां उदाहरण जालें पळयता आमगेलें संताल कळ्ळें कोण तो हय तें परत तेगेलें तें हें पडटा कच आनी पाप आतां सुमार लोक डेड बॉडी कोणाक कशें म्हूण कळ्ळें एकांत तेगेलें तें कणकें पळय विठ्ठल विठ्ठल म्हूण हय ते हाडलां तें कणकें तशेंच एक मुसलमानान ते उडयता पळय अन्नल्लक अन्नल्लक म्हण ते आयज तेगेलें म्हणून खंय म्हणटा कितलें बरें केलें तें की म्हळ्यार आतां पळय कितलें एक हें आसा पळय प्रभाव आसा